असेंब्लीन हांव कागदात दिता, डॉक्युमेंटूच दिता. त्यामुळे सगळ्या आमच्या कार्यकर्त्यांचे आमी तकलेन हाडून दिले की काँग्रेसवाल्यांनी केल्ली कर्मां ते करतात आनी मागीर बेटी बोवाळ मारतात. सो वी ओपोज पोल्युशन व्हेरी स्ट्रॉंगली and we have already taken action by writing to central government to first stop any idea of expansion and also taken steps to reduce the current pollution. हो कोळशाचो विशय लक्षात हाडून दिलो, कारण एक चित्र करून दवरपाचो प्रयत्न जाल्ला काँग्रेसच्या काही आमदारा कडच्यान आनी पक्षा कडच्यान की जणू काय भारतीय जनता पक्षान केला. हांच्यांनी कर्मां केल्या, जशी कॅसिनोची कर्मां हांची आहा, कॅसिनोच्या हातून हांच्यांनी पयशे घाल्या, तशें हांगाय कोळशाचे बर्थ करपाक हांच्यांनी पयशे घाले आसतले, कारण बर्थ दिले हांच्यांनी. एक्सपान्शन आमी थारायलें. आतां आमी MOU जो सायन करूंक सोदता आनी आमदारांक जशें आमी प्रॉमीस केला तशें 11 तारखेक आमदारांची मिटींग आनी काही NGOज आनी काही पंचायती जांच्यांनी ठराव केल्या कळनासतना. पयलें म्हणजे घटनेच्या 54व्या सॅक्शनान हें आसा which is a central government's right, but still central government has offered to Goa, कारण हांव जेन्ना मंत्रिमंडळान आशिल्लो तेन्ना हांवें गोंयचो विशय रेज केल्लो, गोंयची सेन्सिटिविटी रेज केल्ली. आय एप्रिशिएट द सेन्सिटिविटी, बट द वर्ड्स यूज्ड एंड एरिया ऑफ ऑथॉरिटी ह्या दोनूय हातून चुकता. आनी म्हणून आमी MOU सायन करपाचो प्रस्ताव सेंट्रल गव्हर्मेंटा समोर दवरलेलो, which has been accepted as per our terms and conditions. And I think with that, the 100% power of any decision to do something, म्हणजे खंयचे ड्रेज करपाच्यान काय ड्रेज करपाचें ना, खंयच्या हाजेर जेटी बांदप, खंयच्या हाजेर बांदप ना, खंय आनीक कितें करप, ह्या संदर्भांतलो पूर्ण अधिकार ह्या MOU सायन जातकच गोंय सरकारा कडेन येतलो. This MOU, everything comes back to us, while expenses will be carried out by them. रिव्हर नॅशनलायझेशन आणि कोल एक्सपान्शन प्रकल्पा आड पयलीं मुरगांव, साश्टी आणि आता उत्तर गोंयांतूय नेवरा आणि कानोळे पंचायतीन थाराव जाले. पंचायत पावण्यार प्रतिवाद करूंक आता BJPन आपल्या पंच आणि झेडपींक बौद्धिकां सुरू केल्यात. रिसोर्स पर्सन खुद्द मुख्यमंत्री पर्रीकार. पंचायत मंत्री माविन म्हणटा पंचायतींच्या थारावांक अर्थ ना. पयले सुवातेर ते रेजोल्युशन पास केला ताका कांय अर्थ ना, कित्याक तेणी तो शब्द जो नॅशनलायझेशन म्हूण वापरला, देर इज नो क्वेश्चन ऑफ नॅशनलायझेशन. सो वॉट मिनींग? इट बिकम इनफ्रॅक्शस. दॅट रेजोल्युशन हॅज गॉट नो मिनींग वॉट्सोएवर. खासदार विनय म्हणटा रिव्हर नॅशनलायझेशना आड काँग्रेसीचो आदलो राज्यसभा आणि MP शांताराम नायकान संसदेत केन्ना आवाजूच काडिल्लो आयकूंक ना. हे बील आयले तेन्ना शांताराम नायक राज्यसभेचो खासदार आशिल्लो, तेणें विरोध करूं ना. ऑन द रिकॉर्ड आसा, तेणें प्रश्न विचारले पूण आपलो विरोध आसा म्हूण सांगून ना. तेणें बील पास केल्लें राज्यसभेन. तेणें विरोध करूं जाय आशिल्लो. तेणें दाखोवचें शांताराम नायकान की राज्यसभेन आपूण ह्या बिलाक विरोध केलो म्हणून. रिव्हर नॅशनलायझेशन आणि कोल एक्सपान्शनाक दक्षिण गोंयांत खास करून साश्टी आणि मुरगांव तालुक्यांत कितल्याशाच पंचायतींनी थाराव घेवन विरोध केला. आता उत्तर गोंयांतूय वारें पातळटा. नेवरा, कानोळे, कोळसो आणि रिव्हर नॅशनलायझेशना आड थाराव जाले. लोक उरलो कडेक. सरकार पक्ष पंचांक बौद्धिका दिता. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडे वांगडा सिनियर व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओंकार फळारी.